बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं। मोगाल भावयनी आमच्या सर्गेस बाब साहेबान फ्रांसिस्कान उत्सवीक वर्साची उक्तावणी करतना आमकां वर्साची यात्रेकारां जावन उलोवंक होच भरवोसो घेवन आमच्या जिवीत आनी जियेतना आयचो विशय आमकां उत्तेजन दितलो जाता। हो विशय म्हणल्यार गरीब दुर्ल्याच्या आदाराक पावून वर्षान देवाच्या उतराक पालो दिवया। आमच्या सरभोवती आमची दावती नगर भोंवडायल्यार जायतीं गरीब दुबळी आमकां दिश्टी पडटलीं। आयचो विशय आमकां असल्या मनशांक सगळे आमचो हुस्को करून आदार दिवन आपयता। हे आमी करता तेन्ना देवाच्या उतराक आमी पालो दिता म्हणून उगडास करता। तर हेंच करून देवाचो आदार आनी कृपा आमकां सगळ्यांक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया। त्याच बरोबर आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतल्या दाखोवणे समुदायातल्या दर एका घोराब्या पासत आनी वांगड्या पासत ह्या मिसान आमी मागुया। आनी पवित्र मिसाचे भेटीन फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर ह्या वेळार आमी पातकी मन उठून घेवया आनी पातकाची दुडून सगळीं बरोबर म्हणुया। हांव पातकी सगळ्या देवा आनी तुमकां भावापणीन म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, म्हज्या चिंतून मनांत विचारून वायटांतलो सगळें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध। ह्या सगळ्या सुद्दां जाणकारुली सगळ्या दुर्गांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावापणीन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात। इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप 26 अशें म्हणटा, तांबनासतना बोग मार, तुतरे सारको तुजो ताळो आयकून दी। म्हजे पोचेक आपले गुन्यांव पळय। जाकोबाच्या गोराण्याक आपली पातकां ओळखून दी। आपूण सदांच कायद्याक चलपी आनी देवाची समूर सांबाळपी पोरचां जाल्लें कोरी दिसान दीस म्हजे फाटल्यान येयात। म्हजी चाल ओळखूंक सोदात। म्हजे लागीं नितीचे कायदे मागात। देव लागीं आयलोलो पळोवंक अंतरेकतात। अशें म्हणटात, तूं आमचो उपास पळोवचो नाय जाल्यार कित्याक म्हूण आमी उपास करचो? तूं परवार करिना जाल्यार कित्याक म्हूण आमी उणेंपण भोगचें?
कुशी तुमी पाळटात आनी सगळ्या तुमच्या ऋणकारांक तुमी पिडापीठ दितात. उपास करतात त्याच बरोबर तुमी झगडी आनी उजोत करतात आनी दोळ्या नासतना दुर्बळांचेर तुमी मुठी मारतात. सुरविसपूर तुमचे सोबी आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. आपल्या शिसांचे दोळे लावून जेजून म्हणलें, तुमी गरीब ती सुभागी, कित्याक देवाचें राज तुमचें. तुमी आतां भुकेल्यात ती सुभागी, तुमकां देव दादुशी करतलो. तुमी आतां रुदन करतात ती सुभागी, कित्याक तुमी हांसतल्यात. मनशाच्या पुताक लागून तुमचो देश करतीत, तुमकां सभेंतली बारायतीत, तुमकां अपमानतीत आनी वायट म्हणून तुमच्या नांवाचेर बोगलाटां घालतीत तेन्ना तुमी सुभागी. त्या दिसा तुमी खुशाल जावन उडयो मारात, कित्याक मोठी व्हडली मजुरी तुमकां स्वर्गांत मेळटली. तर तुमच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक तशें केलें. पूण तुमकां क्रेस्तांक हाय हाय. तर तुमकां बुजवण आतांच मेळ्ळी. आतां दादुशी आसलोल्यांक तुमकां हाय हाय. तर तुमी भुकेतल्यात. आतां हांसतल्यांक तुमकां हाय हाय. तर तुमी रडटल्यात आनी रुदन करतल्यात. लोक तुमचें बरें उलयत तेन्ना तुमकां हाय हाय. तुमच्या पुर्वजांनी फटकिऱ्या प्रभाद्यांक तशें केलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आय नोवेनाचो 5वो दीस आनी आयचो विशय गरीब दुबळ्याच्या आदाराक पावून बोरमोशां देवाच्या कुल्याक पाळो दिवया. गरीब दुबळ्याच्या आदाराक पावून बोरमोशां देवाच्या उतराक पाळो दिवया. ह्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ करतल्या. आनी ह्या विशयाची नियाळ करता आसतना कोलकत्ताचे भागीबून तेरेसाची व मादर ट्रिजाची खबर तुमकां सांगता. मागीर मादर ट्रिजा देवाचो उलो आयकून गरिबांची आनी दुबळ्यांची सेवा करून आपले आत्मी जिवीत तिणें सोंपयलें. दोनी फुड्यांनी देवाच्या उतराक तीर लावन आनी आपलें जिवीत त्याच उतरा प्रमाणे चलोवन वयर दुबळ्यांक व्हडा इस्पिताक घेवन आनी आपल्या हातान जाता तितले तांचेर बळेपण चिंतून आनी तांचो काळ लोक करून वावरून बाबाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या सरकारी फुड्यांनी आपले हाताक आसलोले गरजेक चड करून जी कोण गरीब आसता तांकां फावो दिवंक सवलत दिवंक फावो करून उदीक करून आमच्या शेतकामत्याक आनी दुसरे ल्हान ल्हान धंदे करतात तांकां आदार दिवन तांचो कोड करून ताणें आपली पावलां मारून बापाचे खेळ करपाक तांकां मागया. जायतो लोक आनी संस्था गरीब दुबळ्यांक आदार दिवंक वावुरता, जशें कारितास गोवा, कारितास इंडिया,
श्री प्रोविडन्स, बऱ्या समाजाची निधी, SSVP आनी हेर दुसरे NGOs तांकां बरी भलायकी तशेंच जायत्यो आडखळी आनी आव्हानां तांचे मुखार येता तेन्ना काळजीदारपणान तांकां फुडो करून बापाचे बोल तांकां मागुया. आमच्या समुदायांनी जायतो गरीब दुखलो लोक आसाच, तांकां भेट करून तांच्यो आडखळी आव्हानां वळखून तांकां जाता तो आदार दिवन जेजूचे विस्तारलेले हात आनी पांय आमी तांकां जावन बापाचो आदार आमकां जोड एकल्याक मागुया. आयच्या मिसाची मांडावळ करतल्या दाखोणे समुदायातल्या भाव भयणां खातीर मागुया. देवान तांकां जायते आत्मीक तशेंच आर्थीक देण्यांनी भरल्यात. गरीब दुखऱ्यांचो उगडास करून तांचे सोबे आमचे हात सदोड करून बापाची कृपा आमकां मागुया. So
Amen.